आमी घरा देवाच्या, मेळया आमी बांदांची कोटाच्या, सगळी क्रिस्तांच्या सोम्याच्या, भेटोव्या बली देवाक मोगाच्या. क्रिस्ताचे जेजूचे मरण समरमतां, ताचे पुनर्जीवन पण परगटां. ताच्या नव्या येण्याक आमी अत्रेकतां, मिस्तेर मोगाचो नियाळतां. चलया आमी घरा देवाच्या, मेळया आमी बांदांचे कोटाच्या, सगळी क्रिस्तांच्या सोम्याच्या, भेटोव्या बली देवाक मोगाच्या. मोगाच्यानो ह्या पाद्रे पिवच्या नोव्याच्या मिसा वेळार प्रत्येक जावन आमी आख्ख्या संवसारा खातीर, ह्या संवसारार विस्तारलेल्या कोरोना पिडे खातीर आमी मागया. जेजूचे सकत पाद्रे पिवच्या मजतीन ह्या संवसारार सर आसली ती पिडा गूण जावं, हो संवसार परत पयलेंच्या बरे संतोशान समाधानीन जियोंक सकत आमी ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. क्रिस्तांतय मोगाळ भावन आनी भयणीनो, मोगाळ भुरग्यानो आनी पाद्रे पिवच्या भक्तिकानो, आयची देवस्तुती आमकां जेजूतय एकवटीत जिणी जियोंक आनी हाच्या मुखांत्र आमचे क्रिस्ती जिणी भाग्यवंत करूंक आपोवणें दिता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, जेजूतान वाळची देवी कृपा आमची जिणी भाग्यवंत करता. एवकारिस्त आनी देवाचे उतार आमकां आनी जेजूक लागीं हाडटा. पुनर्जीवन जेजू संगी आमचो संबंद कसो आसा जें म्हणलें दाखवाल आनी ताच्या पांट्याच्या वापारी मुखांत्र आज शुभ वार्ता आमकां शिकोवन दिता. कदळ आमी जेजू तें एकवटीत जावन रावल्यार मात्र ह्या तेस्ट फाळ दिवंक शकतले हांव म्हणलें शिकोवन आयचे शुभ वार्ता आमकां दिता आसतना सदांच जिवान जेजू तें एकवटीत रावंक मुखार सरया. मागण्या मुखांत्र, दान धर्मा मुखांत्र, हेरांचो मोग करच्या मुखांत्र आमच्या भाव भयणी थंय आमी एकवटीत रावल्यार मात्र जेजू थंय आमी एक जावन रावंक साध्य. आनी ह्या संवसारान आमकां दिलो तो शेवट, क्रिस्ती शेवट पोंताक पावोवंक आमकां साध्य म्हणल्यार आमी समजून घेवचें भोव गरजेचें. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार प्रत्येक जावन आमकां रचल्या, आमकां पोसुल्ल्या, आमची सोडवण केल्या जेजू क्रिस्तांत थंय आमी एकवटीत रावंक फाटीं सरल्या नंतर जेजूतान बोक्सांनी मागया आनी मिसांत पावते बरी वांटो घेवया. सर आमची उणेपण, आमची पातकां वळखून घेवया. मावन रावन देवातान बोक्सांनी मागया. सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून भगवंतान आमकां मयेक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती प्रार्थना मागता हांव. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां आसनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकुळट सोमिया काकुळट क्रिस्ता काकुळट
सोमिया काकूत सोमिया काकूत प्रार्थूया. सोरपोतवेदर आणि ससनाच्या देवा, तुझ्या देवी कुरपेन जे आसा का सांपियोकू तुझ्या पुताच्या पाशावांच्या गाणी नेटवून ताच्या कुर्साच्या मिस्टरान भागीदार केलोय. अशें ताच्या मिसवांद्वारे तुझ्या गणित मोगाची दयामाय आमकां उगडापी केली. ताच्या मागण्याच्या आदारान आमी सदांच क्रिस्ताच्या पाशावांत एकवटीत रावंक आनी संतोषान ताच्या महिमेंत वांटली जावंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जपुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देवजो सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. धर्मदुताची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. तोड जुदेयांतावन थोडे जाण आयले आनी भावांक हे परी शिकोवंक लागले. मैदेच्या कायद्या प्रमाणे तुमकां सुनत जाल्ल्या शिवाय तुमी मुक्त जोडूंक शकनात. पावला आनी बर्नाबासा आनी ह्या मनशां मदें व्हड मनाभेद आनी कठीण वाद विवाद उठले. देखून पावलान आनी बार्नाबासान आनी अंतियोकाच्या हेर थोड्या प्रतिनिधींनी वचून जेरुसलेमांत आसलेल्या धर्मदुता आनी मलगड्यां मुखार हें सवाल घालीचें म्हूण निर्णय जालो. अशें थंयचे पयस सभेन तांकां पटयल्या उपरांत ते फेनिसिया आनी सामारियांतल्यान उतरून गेले. वाटेर आसता जुदेव न्हय आसलेल्यांनी भावार्थाक वेंग मारलेली खोबार ते सांगीत गेले. ही खोबार आयकून सोमेस्त भावांक संतोश जालो. ते जेरुसलेमांत पावतच थंयचे पयस सभे सवें धर्मदुतांनी आनी मलगड्यांनी तांकां स्वागत दिलो. हांणी देवान आपणा मारिफात केल्लें तें काम तांकां कळीत केलें. पूण फारिजेवांच्या पांगडांतले भावार्थाक वेंग मारलेल्या भितरले थोडे उठून अशें म्हणूंक लागले, तांकां सुन्नत करची गरज आनी मोइजेचे नियमशास्त्र तांचे करनाय पाळोवंक लावची गरज. ह्या पासून धर्मदुतांनी आनी मलगड्यांनी ही संगत तर्का घालचे खातीर एक जमत आपयली. देवाचें उतार हें. देवाचें व्हड उपकार. थंयसर सोडून येतात कुळयो
देवाच्यो त्यो कुडयो वसोया मी देवा घरा म्हूण म्हाका ताणी सांगताना संतोष म्हाका भोगलो संतोष म्हाका भोगलो वसोया मी देवा घरा म्हूण म्हाका ताणी सांगताना संतोष म्हाका भोगलो संतोष म्हाका भोगलो Alleluia, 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 Alleluia. तुम्ही मुझे सवे एकवटान रावा तेन्ना हांवी तुमचे सवे एकवटान रावतलो म्हणटा सोमी मुझे सवे रावता तो यथेस फळ दितलो Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो सांसवां परमाने जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या त्यावेळी जेजून आपल्या शिसा लागीं म्हळें हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोटा माली म्हजे थंय आसून फळ दिनांतलो हर एक फांटो तो कातरून घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सावार्ण बेंडटा तुमी जाल्यार हांवें तुमचे लागीं उलयल्या त्या उतरां मरीपाद येदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात होय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावतां तो यातेस्त फळ दिता कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात म्हजे थंय रावनातल्याक फांट्या बरी कातरून उडयतले आनी तो सुकोन वेतालो तसले सुके फांटे आरायतात आनी उज्यान घालून लासतात तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावतीत जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें तुमी यातेस्त फळ दिवन म्हजें शिस्त म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परखड जाता देवाची उतर हे वागणी तुका क्रिस्ता क्रिस्तती भोव मोगाळ भावन आनी भयणीनो एक ऑस्ट्रेलियाच्या सिडनींत जाल्लें घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरूंक अपेक्षितां स्टीफन बर्ग ऑस्ट्रेलियाच्या सिडनींत जल्मल्लो आनी ताचो बापूय जेम्स बर्ग प्रख्यात कंपनींत वावर करतालो जेम्स भोव हुशार आनी बुद्धवंत कितलें हुशारपण ह्या बुद्धवंतकाय ताका आसल्यारय मागणें देव ह्या इगर्जेंत तो पयस येतालो आनी हो कंपनींत भरती जावन केवळ 3 वर्सांनी कंपनीचो आदाय 2 वांट्यांनी वाडलो त्या दीस ताका नवें आधुनीक खार भोवमान जावन मेळ्ळें आनी तो कंपनी खातीर कितेंय करूंक तो तयार आसलो पूण आपल्या आत्मीक जिणे विशयान ताका कितेंच पडोवंक वचनातलें
दीस वेताना तो कामांत बढती मेळ्ळी आनी तो वंसल्या स्नानार पावलो आनी परत 2 वर्सांनी ताका सन्मान लाभलो आनी ह्या सन्माना वेळार ताका नवेंच घर भोवमान जावन लाभलें आनी बापायक सन्मान करतना पूत स्टीफनबर्ग पळयता आनी बापाय बरी हांवें जायचें म्हूण तो सपनयता जाल्यार भोवमान ताका मेळ्ळ्या केवळ 15 दिसांनी जेम्सबर्ग गळपास घेवन मरता मोरच्या फुडें ताणें पत्रचेर अशें बरोवन दवरलें हांव म्हज्या जिणेंत देदस्पोर जाल्लो हांव केवळ म्हज्या अहंकार वयर म्हज्या स्वार्था वयर हांव वावर करतलो आनी अशें आसतना हांव देवा विणें म्हज्या जिवितांत जियेलो देवातान पयस पावलो आनी हांव म्हज्या जिणेंत चलवलो आनी हें पत्र वाचल्लो स्टीफनबर्ग धर्नीक शेवटता आनी उपरांत कितें ताच्या मोतीन एक आशा आसली हांवें म्हज्या बापाय बरी जेम्सबर्गा बरी जायचें म्हणली ती आशा ताच्या मोतीन आसता जाल्यार ताचे बरी जिणेंत जिवंक ताका नाका जालें त्या खातीर सदांच तो मिसाक येता आनी देवाक तो सदांच भेटता मोगाळ भावन आनी भयणीनो आयची सुवार्ता दाखवाल आनी फांट्या थंय आसो बांद आनी थंयसर वाळचें जिवीत आम्हा हर एकल्यांक धम्मन सांगता जशें दाखवालितान फांट्या थंय वाळची जिविता सकत फळ दिता तशेंच क्रिस्ती जिवीत आमचें थंय सराग वाळतना आमी जिवच्या समुदायांत आमी फळ दिवंक शकता अशें शुभ वार्तेन जेसू म्हणटा हांव जावन आसा करी दाखवाल आनी तुमी ताचे फांटे तुमी म्हजे थंय एकवटांत रावा आमी सर्व जाणां मोगाचे न्हू दाखवालेक फांटे आसात पूण ह्या फांट्यांक आदार आनी जीव जावन आसा ह्या जीव मेळटा दाखवाले तावन दाखवाले विने ते फांटे जिवंक शकनात ते दाखवाले विने ते फांटे सुकोवन वेतात निर्जीव जातात आनी मरतात आनी जेजू आमच्या जिणेचो दाखवाल जावन आसा आनी ताचे विने आमच्या जिवितांत आदार ना आमच्या जिवितांत जीवच ना खरो जीव जेजू मरिपात आमकां लाभता आनी तो जीव आमचे थंय ना जाल्यार खंडीत जावन आमी कितलें जिवीत जियेलें ताका भविश्य म्हणलें ना आमी सुकोवन वेता निर्जीव जाता आनी जेजूक आमचें जिवीत तावन पयस दवरल्यार आमी देदस्पोर जाता पोकळ जाता जिणेंत भावता आनी चलवता त्या खातीर जेजू तें आमच्या जिवितांत दिसपडटें हर एका कडेन एकवटांत रावल्यार मात्र जेजूची कृपेची जर आमच्या जिवितांत वाळोवंक शकता मोगाचे न्हू प्रत्येक जावन आयच्या शुभ वार्तेंत आमी आयकले ती वापार जेजू खरी दाखवाल आनी आमी ताचे फांटे ही वापार आमकां जेजू तें आनी तें पेला ती आमकां तो गुंडायाचो संबंद अर्थ करून दिता केदळा आमकां जेजू तें आमी एकवटांत रावता तर आनी पेल्याचो मोग करूंक आमी शकता तर आमी साम पावला बरें म्हणयत हांव न्ही बघा क्रिस्त म्हजे थंय जियेता तेन्ना आमी जेजू क्रिस्त आमचे थंय जियेना तर आमी जेजू थंय एकवटीत ह्या कनेक्टेड रावंक शकना तर खंडीत जावन आमी आमच्या जिवितांत कितेंच करूंक शकना क्रिस्तावाने आमचें जिवीत निर्फळ जावन आसा त्या खातीर आमच्या हर एकल्यांचो क्रिस्ती जिवीत असो शेवट जावन आसा जेजू क्रिस्त थंय एकवटांत रावचें मोगाळ भावन आनी भयणीनो कशें आमी जेजू क्रिस्त थंय एकवटांत रावचें हें सत आमी जाणा जावंक प्रत्येक जावन आमी क्रिस्ताचें जिवीत आमचें थंय वाळाशें करूंक 2 संगती आमी पाळच्यो भोव गरजेच्यो पयलें देवाचें उतार आमचें थंय जियोवंक आनी तशेंच जिरोवंक प्रयत्न करचें देवाचें उतार आमचें थंय जियोवंक आनी तशेंच जिरोवंक प्रयत्न करचें आनी दुसऱ्यान वैयक्तीक मागण्यांत दैवीक सकत आमचें थंय वाळाशें आमचें अंतस्करण उक्तें करीचें कित्याक आमी शुभ वार्ता आयकता ताचें थंय आमी जियेता ताचे थंय आमी चलता ताचे थंय आमी आसा आनी ताचे थंय आमी मरता त्या खातीर जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितांत सदांच एक मुखेल व्यक्ती जावन रुतास करूंक आमी हर एकल्यांनी प्रयत्न करीचे मोगाळ भावन आनी भयणीनो एक सानारी अशें म्हणटा एकलोसो क्रिस्तांव तो क्रिस्तांवच न्हय आपूण क्रिस्ताक स्विकार करता पूण पेल्यांक नाकारता म्हणल्यार रितीन तो जियोनचो व्यक्ती क्रिस्त थंय एकवटीत रावंक केदींच शकचो ना कित्याक क्रिस्ताचें जिवीत सर्व सत्व जावन आसा क्रिस्ताचें जिवीत आनी क्रिस्तांव म्हणटनाच आमी दोग जाण आसात क्रिस्त आनी हांव त्या खातीर केवळ आमच्या स्वार्थान आमच्या अहंकारान आमी क्रिस्तांव विनेन जियेल्यार खंडीत जावन आमच्या जिवितांत आमी धर्नीक शेवटात मोगाचे न्हू आमी सबार चारित्र्यांत आयकलां जावं बरो हे आमच्याच खासक्या जिवितांत आमच्या समुदायांत आमच्या समाजांत आमी पळयता जावं बरो जो कोण आपल्या बळान
हे आपल्या राजावान हे आपुणूच व्हडलो म्हूण आपल्याच स्वार्थान जियेता तो जियोंक शकता जाल्यार ह्या करेक तो धर्नीक शेवटता त्या खातीर जो कोण जेजू क्रिस्त सवयन जियेता तो जिवितान यथेश्ट फळ दिवंक शकता आमच्या शुभ वर्तन आमी आयकता सांपरो पळया दावीद राय प्रत्येक जावन येद्या व्हडल्या गोलयेता मुखार रावंक ताका केंतावन सकत मेळ्ळी कसो तो गोलयेता मुखार रावंक शकलो केवल तो देवा थंय कनेक्टेड जावन आसलो देवा थंय एकवटांत रावलो आपणा थंय आसली सकत देवा थावन म्हाका लाभुल्ली म्हणलें चिंता ताजें तें धनात्मक चिंता ताजें थंय आसलें म्हजें हांव ती सकत येवना देवा थावन आयली ती सकत हांव देवा थंय एकवटीत आसा म्हणलें बोगाब ताका बोगले वरवीं तो त्या येद्या व्हडल्या गोलयेता मुखार रावंक शकलो तशेंच मैजे इस्रायल पुरचेक प्रत्येक जावन त्या उदकांत हांव राखोवन व्हरता आनी कशें मैजेक इस्रायल पुरचेक तांबड्या दोऱ्यांत हांव उतरोंक शकता कित्याक म्हळ्यार मैजेक देवा थंय सकत आसली देवा थंय तो पातयलो देवा थंय हांव एकवटीत जावन आसा देवान सांगलें बरी मैजे करता आनी हाच्या मुखांत इस्रायल पुरचेक तो राखता तशेंच मोगाळ भावन आनी भयणीनो जेजू क्रिस्त कालवार पर्वतार खुरीसोन येता मात न्ही आमच्या हर एकल्या पातकां खातीर तो कुर्सार मरता आमकां सडवण दिता कशें ताका साद जालें देवाचो पूतय जाल्यार तो देवा थंय त्रिंदा तिथे एकवटीत जावन रावल्लो तशेंच आज आमी मान करचो पाद्रे पियो आपल्या कुडीर 5 गाय घेवंक ती सकत तें धैर्य ताका केंतावन मेळटा जेजू थावन ताका मेळटा जेजू थंय तो पातयल्लो आनी तशेंच जेजू थंय तो मागण्या मुखांत्र पवित्र मिसाच्या बलिदाना मुखांत्र तो एकवटीत जावन रावलो तितले मातने आपल्या कुडीर गाय आसल्यार सदां न्हीद सगळो वेळ तो कुमसारीन सकता करसिता हाका सकत केंतावन मेळटा जेजू थावन ताका मेळटा कित्याक जेजू थंय तो एकवटीत जावन रावलो कुमसार जाताना तो मागणें करतलो मागण्या मुखांत्र भावार्थ आनी तसो घट करतलो धैर्य ताका मेळटलें आनी हें सूर मेळोंक साध्य देवा थंय जेजू क्रिस्ता थंय एकवटीत जावन तो रावलो मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत जर आमी देवा थंय एकवटीत रावचे जाल्यार प्रत्येक जावन मिसाच्या बलिदान एक खातीर जावन आसा मिसाच्या बलिदाना मुखांत जेजू क्रिस्त आमकां हर एकल्यांच्या काळजांत येता आमच्या काळजांत असलें भंय तो पयस करता आनी आमच्या काळजांत असो तो मोग हेरां थंय वांटूंक आमकां हर एकल्यांक सकत दिता त्या खातीर खंडीत जावनी जेजूसाच्या शुभ वर्तन म्हणटा बरो फळ एका दाखवालें दिजे तर ताचे फांटे बेंडटात आमच्या जिवितांत सबारपटी आमी बरो फळ दिजे जाल्यार प्रत्येक जावन आमकां बेंडटात केणटात जाल्यार जेजू थंय सकत आसची ते सकत आमी जाणा जावची भोव गरजेची कितें बरेंपण जाय जाल्यार आमी आमच्या जिवितांत कस दगदने बोगाची आसा कस नासतना आमकां संतोश मेळोंक आसा त्या निमती आमचें जिवीत कश्टाचें जाल्यार जर आमी देवा थंय एकवटीत रावल्यार देवा थंय आमच्या जिवितांत कितली पिडा शिडा आयल्यार सगळ्या संवसारार कितली पिडा शिडा प्रसार जाल्यार तर आमी देवा थंय एकवटीत रावल्यार कसलेंच बें आमच्या काळजान नासतना बगार मोग देवान दिल्लो तो खुर्सा मुखांत्र दिल्लो तो मोग आमच्या खालसान तो बगल्यार आनी तो हेरांक वांटल्यार खंडीत जावनी आमी देवा थंय बळादीक ह्या देवा सांगाता बळादीक रावंक साध्य आनी देवाचें तें बरेंपण आमच्या जिवितांत आपणावंक साध्य तर मोगाळ भावन आनी भयणीनो आमच्या जिवितांत एकवटीत जावन रावंक आमी मुखार सरया एक काल्पनीक आनी अशें आसा देवाक आमचे मागणें आयकून मस्त व्हडलें गे आनी तो देव आम्हा सर्वंत हांव पयस रावंक या लिपोवन रावंक तो एक प्लॅन करता पर्वताक तो सोडटा जाल्यार पर्वतार मनीस येतात उदका भितर तो सोडटा उदका भितर तो देंवता जाल्यार उदका भितरय मनीस येतात आखरेक देवाक एक उपाय सोदता तो तें कितें म्हळ्यार वचून मनशाच्या काळजांत रावता मोगाळ भावन आनी भयणीनो सबारपटी आमी देवाक हर एका कडेन सोदता जाल्यार आमच्या काळजांत आमी सोदना त्या खातीर जर जेजू थंय आमी एकवटीत रावल्यार आमच्या काळजांत जेजू जियेता आनी जर आमी जेजूक आमच्या काळजांत सोदता तर खंडीत जावनी आमी हेरांत मोग अनुभव करूंक साथ जाता त्या खातीर प्रत्येक जावन सबारपटी आमी आमच्या जिवितांत पळयता भाव भयणीक आमच्या सेसांबर आमी मनीस म्हूण लेखी नासतना तांकां आमी मुल्याक लोटता या तांच्या विशयान नाका जाल्लें म्हणटा जाल्यार तांचे थंय जेजू आसा तांच्या काळजांत जेजू आसा म्हणल्यार आमी चिंता आमच्या मोतीन थारायना त्या खातीर सदांच मनीस देवाचें रसन जावन आसा आनी तो मनीस मनशाचो सेवा केल्यार मनशाचो मोग केल्यार आयच्या शुभ वर्तन आयकल्ले बरी आमी यथेश्ट फळ दिवंक शकता आनी देवा थंय एक जावंक आमी मुखार सरता हे सर्व कृपा आशिर्वाद बेसांवां आमच्या जिवितांत मेळोवन दित म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया
घेवाय रक्ता मासात क्रिस्ताच्या दी आमकां बदलून उंड्या वायना संगी बापा जीवन आमचें दितां तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचें आमकां नाका बापा बापा सर्गीच्या घेवुंडो घेवाय रक्ता मासात क्रिस्ताच्या ती आमकां बदलून म्हज्या बाबनीलो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार द्या बापाक मानता तसलें सामन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसवेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं बापा तुज्या सेवका सांपियो सो उगडास काडून आमी दानां तुका भेटयता ती तूं मानून घे आनी जे महिमे खातीर आमी भेटोवचें बलिदान आमकां ससनाच्या जिविता व्हरून पावो या आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची खालसा उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांतय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सरपदवेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या सांदा भक्ता सवेन तुका महिमा मेळटा कित्याक तांच्या पुण्याचे इनामच्या देण्यांचो मुकुट तुज्या भक्तां सांपियोच्या जिणेद्वारे तूं आमकां एक आदर्श दिताय ताच्या मागण्याच्या बळान तूं आमकां आदार दिताय तुज्या कृपेच्या मसतीन आमकां तुज्या भाव भयणींतय एक व्हरताय अशें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावंक ताच्या महिमेंत आमकां फांतो मेळटा देखून सगळ्या देवदूतां आनी संत भक्तां सांगती विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतर आमी तुजी स्तुती एका स्थळ्यान गायता पवित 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय हो सर्गी तुका जय जय हो सर्गी तुका जय जय बापा कोरस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक दडून इंदेनी पवित्र करून मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगात आपले सुकुशेन कस्टमरान सुंगवेच्या आदीन ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेचपरी जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो त्या वेळेशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स नव्या आनी सस्नीकराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या आवड आसा करात
Bavarta sogutu porgatuvia. Jesu melo, Jesu जीवन जाला. Jesu नव्यान येतलो. Bapa, Jezuच्या मरणाचो पुनर्जीवनपणाचो भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो वुडो आनी चडोवची खाल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केला आनी देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडान रगास सेवंतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण नम्रतायेन मागता. सर्वस्पुराख्या प्रतिमेचेर विस्तारले जो पवित्र सभेचो वगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, पीटर पावल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या जॅकी वर्गां बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक जे परचलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. हांगा सोमलेल्या आमा सर्वांची दया कर म्हण मागता. आमकार मरिये देवाचे मे संगती भगवान सुजे मरिये सपती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगताक जी महिमा गावंक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जे येजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमेन. आमच्या सर्वंदराच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेल्या प्रार्थन दिर्घेवन आमी मनोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सकाळ जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वस्पुरासर वायटांतली आमकां निवार. दया कोणे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सर्वंदराचो क्रिस्ताचे येणें बरोवशें एकटेल्यांक आमकां उदार खाकुळतीन पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुता मुळे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण ज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. जे खुशे प्रमाणे तिका शांती दिवन एकवटान सांबाळ. तुमची येतानी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसूं. माया मोगसान एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. पळया, ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सर आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोव ना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. सोदाकाची वाट आनी हांव ताचो फाटो चिडकोन रावोंक शिकय म्हाका. जो तुजे थंय जियेता ताचे थंय तुजी येताय सुगम फळ सदां दिवंक शकता. अत्रेकता सोम्या हांव सेवच्याक तुका सारता सदां पोसताय म्हाका. दुसरे कितें जिणेत म्हाका नाका सोम्या. तूं जाय म्हाका.
Khătrec soumia haun semchak tuka Masar kan sada postai maka Dusre kitenjinien maka naka soumia Tunzai maka प्रार्थूया देवा आमच्या मोगाळ बापा सस्नीक जिविताच्या खाणान तुवें आमकां दोदोशी केलाय सोंपिवचे आदर्श आमी घेवंक आनी आमच्या निस्वार्थी सेवेद्वारे तुका आमी महिमा दिवंक आनी आमच्या बाबीणीच्या सेवेन जिवन सारूंक कृपा दी म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवान Amen. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वेस्पर तुमकां आशीर्वाद दिवं आनी सांबाळलो Amen. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ असो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करूं Amen. सर्वेस्पर तुमी सामप्योचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादीक करूं Amen. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालो Amen. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार Gevon Padre Pio Baba प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बापा सचाक आमी देखीन तुझ्या आसीसीचे ते दुर्बळ वाटेन विदेपणाचो पर्वो सोडलोय फ्रांसिस्कान स्पिरिताची येव सदा कुर्साचो कुरो सोडलो भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बापा सचाक आमी देखीन तुझ्या क्रिस्ताचे कस्ते कुडीर वावून देवाची वळख दिली मागण्यान प्राचिता जेजूक वेगून शांतीचे हातेर जालो भाग्यवान पाद्रे पियो बापा प्रकाश भरीत क्रिस्ता सारख्या आमचे पासत माग बापा सचाक आमी देखीन तुझ्या सांपियो आमा बसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावजोवचे खातीर देवा तुवें कापुजिनी आसाक सांपाद्रे पियोकू तुज्या पुता जेजूच्या कश्टान एक विशिश्ट तारान वांटेली जावचें वर्थें भाग्य फावो केलें ताच्या विनंतीन कितें आमी अत्रेकून मागता ती कृपा दया कर आनी सट जावन जेजूच्या मरणांत एक जावन जियोवची जिवनपणाच्या महिमेन पावची कृपा तूं आमकां फावो कर महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी जो सात आनी सदां सर्वता महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी जो सात आनी सदां सर्वता महिमा बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी जो सात आनी सदां सर्वता ये म्हज्या जेजू तुवें सांगलाय मागा आनी तुमी घेतल्यात सोदा आनी तुमकां मेळटले बडया आनी तुमकां उक्ते जातले आपल्या हांव बडयता सोदता आनी मागता आनी म्हाका मेळाशें कर मोगाच्या न्हू दोगां जाणां भक्तिकांक दोळ्यांची दिश्ट बेगीन फाटीं मेळोवंक तशेंच एका भक्तिकाची गमठी दिवंक ह्या गूण जावंक दोगां जाणां भक्तिकांची खोल्ड एलर्जी आनी गॅस्ट्रीक गूण जावंक
एका भक्तिकाचे हृदयांत असली दूख आनी कार्डियाक प्रॉब्लेम तावन सुटका मेळोवंक एका भक्तिकाची देखलेची दूख संपूर्ण गुण जावंक एका भक्तिकाच्या पतीचे किडनीची पिडा तावन ताका सुटका मेळोवंक एका भक्तिकाच्या बावजीचे लंग्स कॅन्सर तावनची दूख सोंसून व्हरूंक ताका सकत मेळोवंक एका भक्तिकाच्या कुटुंबांत असल्या सांद्यांक कोरोना पिडे तावन सुटका जोडोवंक तशेंच एका भक्तिकाचे खान बंद जावचे रावंक आनी पांयाची दुखाची सूज उणें जावंक तशेंच 4 जाणां भक्तिकांचे स्किन एलर्जी गुण जावंक 2 जाणां भक्तिकांचे थायरॉयड आनी कोलेस्ट्रॉल उणें जावंक तशेंच 2 डायबेटीक पिडे तावन सुटका मेळोवंक आनी तशेंच एका भक्तिकाक बरक्याचे देणे फावो जावंक मागूंक सांगलां. आमच्या जिवितांत साबार भलायकेची तेसांव आसा थोडीं ती आमी उसारलीं आनी थोडीं आमच्या अंतस्करणांत आसात संपाद्रे मुखांत जेजू लागीं आमी ती उसारया. आमची ती आसची पिडा उणेपण कंत दूख बेजाराय प्रत्येक जावन कुडीच्या विस्प्यांत आसली ती दूख हर एका विस्प्यांत आसली ती दूख आमी सांगया. कोरोना पिडेंतान साबार जाण कश्टून आसात ताणें बगची ती दूख ताणें बगचें तें एकसूरपण तांचें तें आशें तें भें निरासपण उणें जावन दी सर्वांक बरी भलायकी लाभून दी. सगळ्या संवसारार पिडेंतावन प्रसारलो तो काळोख नपयसावन उजवाड फांकून दी म्हूण आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान ब्रेकर पेन बरले सुम तुजे संगाता स्टॅम तर तूं सदैव आनी सदैव फॉल जगशीन जेसू भगवंती मरिये देवाचे माये आमा बापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. मैम बापा आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता आमेन. जेजूच्या पवित्र काळजा तुजेर हांव पाती येता. हे म्हज्या जेजू तुवें सांगलां सदस हांव तुमकां सांगता म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां दितलो. आपले बापा कडेन तुजे नांवे मागता ते म्हाका फावो कर. एका भक्तिकाच्या दुवेक बरें काम मेळोवंक एका 2 जाणां भक्तिकाच्या पुतांनी पियोवन सोडून बरी जिणी जियोंक 4 जाणां भक्तिकां बरक्यांचे देणे फावो जावंक एका भक्तिका गल्फांत बरें काम मेळोवंक एका भक्तिकाचो कोर्स बऱ्या तरान कंप्लीट करूंक आनी ताका बरें काम मेळोवंक 2 जाणां भक्तिकाच्या घरांत समाधान शांती आसा जावंक तशेंच एका भक्तिकाक USMD सीट मेळोवंक तशेंच एका भक्तिकान धरिल्लें काम ते बेगीन सोंपता पावोवंक 4 जाणां चलयांक बरी सैरीक मेळोवंक एका भक्तिकाचो घरचो जागो फावो तो मल्याक विकून वचोवंक 2 जाणां भक्तिकांनी सिगरेट अम्माल पिवन थावन तांकां सुटका मेळोवंक एका भक्तिकाक बरी सैरीक मेळोवंक एका भक्तिकाचें कन्स्ट्रक्शन काम कसलेंच लोन नासतना मुगदोवंक एका भक्तिकान PhD बऱ्या तरान कंप्लीट करूंक एका भक्तिकाच्या मतींत अशे नेगेटीव थॉट्स उणें जावंक मागोवंक सांगलां. आमचें तें आशें तें सर उणें पोवन आमच्या कुटुंबांत जाय जाल्ली शांती समाधान आमच्या काळजान जाय जालो तो संतोश आमी आतां मागून घेवया. आमच्या भुरग्यांचें बरें फालें भुरग्यांक बरें पावन भुरग्यांच्या जिवितांत बरें जडूंक जाय सकत सरस्पर देव दिवन दी म्हूण आमी मागया आमी प्रत्येक जावन आज संवसारार साबार जण बुकेन थानेन वळटात. लॉकडावना वेळार तांकां दिसपट्टें जेवण एक जेवण जेवंक कश्ट मारल्यात. देवान इस्रायल पोरचेक मान्ना खाण दिवन पोसलें त्याच प्रकार आमा सर्वांत जो कोण थान येता आनी भूक येता तो सुसरस्पर देव जेजू क्रिस्ता मुखांतर सर्व रितींचें बरेंपण आशिर्वाद तांचेर घालून दी म्हणून आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार.
Naman breaker pen relation तुझे संगत आश्रय में तर तुझ देवांस देव फॉल जंक्शन जिसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका ती विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन महिम बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या के जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वता आमेन जिसूच्या पवित्र काळजा तुझे रामपाती येता ये मुझ्या जिसू तुवें सांगलाइन साम तुमकां सांगता स्वर्ग आणि संसार सरात पण मुझे उतरा सरशनात आता मागचे त्या आमकां लाभतले पंडित बरोबर आमकां आसा एका भक्तिकाक बरकाचे देणे फावो चल्ल्याक तशेंच एका भक्तिकाचें घरचें एग्रीमेंट बऱ्या तरेन चल्ल्याक तशेंच एका भक्तिकान मागलो उपकार मेळ्ळ्याक तशेंच एका भक्तिकाक कुर्तेच्या केजीन चीक लाभल्याक एका भक्तिकान बरें मार्क्स एग्जामान बरें मार्क्स काडल्याक एका भक्तिकान प्रत्येक जावन भक्तिकाच्या पुताक विजा मेळ्ळ्याक एका भक्तिकाचें घरचें एग्रीमेंट बऱ्या तरेन चल्ल्याक देवाक ताणें अर्गां दिल्यांत आमच्या जिवितांत देवान साबार बरेंपण केलां सर्व पिडेन कश्ट नासतना आम हर एकल्यांक देवान बरी भलायकी दिल्या सर पिडे शिडेतावन राखलां सांबाळून व्हेलां अवघडान वरातावन आमकां राखून व्हेलां त्याच देवाक महिमा पावो जावं त्याच देवा स्तुती जावं जिवितांत देवान एक जिवीत म्हणलें ध्यान दिलां आसतना तें जिवीत देवा तें एकवटान रावंक तसो देव आमकां कुम्म करून दी म्हणून आमी मागया आमच्या बापा जरगींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यान पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान बरे कृपण भरले सुम तुझे संगात आश्रय तर तुस देवन्स देव फॉल जक्शन जिसू भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यांका ती विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन महिम बापा आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसा आधी तसा आता आणि सदा सर्वता आमेन जिजूच्या पवित्र काळजा तुझे राम पाती येता येजूच्या पवित्र काळजा कष्टातल्या दया दाखयना सदांचे तुका साथ दे आमचे निर्भागी पातकांचे तुका कवळ दाखय तुझी आणि आमची मोवाळा वे मरियेच्या केस्तानी दोरी काळजा मरिपात आमचे लगे मागची कृपा आमकां लाभय नामान राणी काकुळचे माये नामान आमच्या जामरत आणि बरोवशा आमी तुका उलो मारतां आम परदेशी वेळची बाळकां ह्या तुकाच्या पाळांत आसतां आस्कार उस्कार सुन आमी तुका उदान करतां तर आमचे शिकाय तेजे काकुळचे दोळे आमचेर पडटी आनी ह्या परदेशा उपरांत तुका स्टेम फॉल आमकां दाखय येदायळी आमकां मरी सांग जुजे जिजूच्या पोसक्या बापा आम्हा बसवत विनंती कर सांप्यो देवाच्या मोगान पेटलेल्या आम्हा बसवत विनंती सांप्यो कर आव बापाय कालतो जावन शेल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांप्यो कष्टान वरान तिरासान सांबाळल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांप्यो फ्रांसासीच्या फाटला उदारा आम्हा बसवत विनंती सांप्यो कर कापुजीन वर्दीच्या अलंकारा आम्हा बसवत विनंती कर सांप्यो सोम्याच्या फाशावांच्या गायांनी नटलेल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांप्यो युकरिस्तातें भक्तीन भरलेल्या आम्हा बसवत विनंती सांप्यो कर कुमसरच्या सक्रमेंता मुखांत बापाची खाकुळ दाखयलेल्या आम्हा बसवत विनंती सांप्यो कर विधेयपणाच्या आदर्शा आम्हा बसवत विनंती सांप्यो कर मागण्यान थिरासान सांबाळल्या आम्हा बसवत विनंती कर सांप्यो संदीपणान कालतो जाल्ल्या आम्हा बसवत विनंती सांप्यो कर सर याजकांक आदर्श जाल्ल्या आम्हा बसवत विनंती सांप्यो कर आत्म्याच्या भावच्या खातीर वावरतल्या आम्हा बसवत विनंती सांप्यो कर पिडेस्तां भलायकेच्या दायजा आम्हा बसवत विनंती सांप्यो कर घरच्या वंदांत क्षण पावच्या आम्हा बसवत विनंती सांप्यो कर तुका उलो मारतेल्यांच्या बरवशा आम्हा बसवत विनंती सांप्यो कर आमा समेस्तांच्या आदारा आम्हा बसवत विनंती कर सांप्यो आमा पसोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया ये देवाच्या सेवका सांप्योक समर्पित नेक आपोने देवन विविध कृपे दिण्यानी बरलोय आनी भगवंत फ्रांसीस आसीच्या शेतांत क्रिस्ताच्या जग जावन मागलोय ताच्या मागण्या आनी पुण्यावरी आमी आमकां फावो जाल्या बेसांत तिरासनेन रावन क्रिस्ता साक्षीदार जावन जिवंक आमकां तुज्या कृपे दिण्यानी बर म्हणून आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो सर्वेस्वर तुमकां आशिर्वाद दिवं आनी तुमकां सांबाळलो आमेन सर्वेस्वर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको आनी तुमची दया करून आमेन सर्वेस्वर तुमी सांप्योचेर दवरली भक्त मानून घेव आनी तुमची मागणी फळादीक करून आमेन आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन
पियो बाबा आयल्या हांव तुजे लागीं मागच्याक तुजी मजत आमच्या सर गरजांनी पाद्रे पियो बाबा आयल्या हांव तुजे लागीं मागच्याक तुजी मजत आमच्या सर गरजांनी आनंद बरी सांता पाद्रे पियो बाबा कुमकेक आमच्या तुये उलो मारच्या वेळा आनंद बरी सांता पाद्रे पियो बाबा कुमकेक आमच्या तुये उलो मारच्या वेळा मोगाळ पुत्राचो वेळ ओंकार मरी आशीर्वाद दिव आमकां भगवान कुसाचे कृपेन नेवरांका आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.